Juanzalo, de conuhera timpo visaba akia pritumere, shimperilla plaburgian, sekli sangata melonza girao, anagne kurunga peta. Mernant lo Juanzon zun morna jerzait vele, enta chem pask. Tacha paska cha zaitant amkai quantoasa. Teru devachan utaikun, anijusha morna nipunerjuan pranat good sambraman. सोम्याच्या पास्कन स्वामी आता भक्तीपणे उघडास करूया हे परी त्याच्या जैतांत आणि आमका वाटो मिळतलो आणि त्याच्या संगता तेव्हा स्वामी आम्ही जियोंग पावतल्या हो आम सतीर पर्वस मोगाचा नो पास्काच्या जागरणेची आईची रात बोबोवी देवस्तुतेच्या सगळ्या वर्षांत इतली आता बरीत रात दुसरी ना आईच्या संभ्रमात भाग्य या देव मंदिरान पावलेल्या तुमका हार्दिक वंदन ही रात सर्वेस्पुरान मुनशा कुळाक पातकाच्या काळोखात जावन उजवाडाच्या राजाक पावयल्ली ही रात सोम्यान भावार्थ्यांक मरणाच्या बांधपासात जावन सुटोवन नव्या जिविताक उतरयल्ली ही रात नई आकांतान वा भिरांतेन पाशारची पगार संतोषान आणि बरवशान सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाक अत्रेगान राखून आसची आईची देवस्तुती सुरविल्ल्या क्रिस्तावांनी जुदेव संप्रदायाचेर बांधून हाडली इस्रायल वर्सा वर्सान वर्स मोयजेच्या मुखेलपणाखाल इजिप्ताच्या गुलामपणातावन आपणे सोडलेल्या सुटकेसो उडास सगळी रात जागी रावून संभ्रमताली आम्ही नवी इस्रायल वर्सा जावन आसता आईच्या आमच्या सर्वंदरा जेजूद्वारी जोडलेली सुटका सडवण ह्या राती अपूर्व संभ्रमान आचर्सिता त्यास सोम्यान शिकयल्या प्रमाणे हातान जळते दिवे घेऊन आपल्या दन्याक राखून रावणच्या साखरा बरी आम्ही सोम्याच्या जेवणाक सोम्याच्या येण्याक वाट पळोवन आसा आईची देवस्तुती चार भाग आटापता पहिलो भाग उजवाडाची रीत दुसरो भाग देवाच्या सप्तासो सेवादन तिसरो भाग पवित्र स्नानाची रीत चौथो भाग मिसाचे संभ्रमीक बलिदान आता आम्ही पहिल्या म्हणजे उसवाडाच्या रीतीन भाग घेऊया प्रार्थुया देवा तुझ्या पुतावर मी तुझ्या परजळ सो उजो बावर त्यांक तुवें दिलाय हो नवो उजो पवित्र कर हे पास्काचे परपे वरवी आमच्या काळजा निसर्गींचे रेक पेटय आणि निर्मळ मनानी मनांची आमकां करून शासनाच्या परजळाचे परबे काम काम पाबई हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी ख्रिस्त काल आणि आज आरंभ आणि शेवट आल्फा आणि ओमेगा सर्व काळ आणि शेकडे ताकेस तकस महिमा आणि राज पदवी सस्नाच्या सस्नाक आमेन आपल्या पवित्र आणि महिमेवंत गया वरवी जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी आमका राखो आणि सांभाळो आमेन उजवाळ महिमेन जीवन झाल्या ख्रिस्त जेजूसो दाव दाव काळोख अंकर आमच्या काळजा मोतीचो
पस्काची परगटनी संतोष बोरी जाया देवदूतांच्या दळबारानो कुशल कायन गाया सर्गीच्या सगळ्या पदव्यानो जैताची तुतुरी वाजोन संसाराच्या सीमा पर्यान ही बऱ्यांतली बरी खबर मळबा पर्यान प्रगट करा जेजू पुनर्जीवन जालो मरणाचेर जैताने वेले जैते वोंद राजाक जय जय अक्या पृथ्वीच्या रसनानी उठा उठार जागी जाया संतोषान उल्लासान आनंदान होगळीक देऊन कोमशिंगा गावजून ढोल घुमटा बोडून दबाजो गणगण करा
जेजू पुनर्जीवन जालो तासो जळख तासो परमळ तुमका प्रकाश बरीत करता सासनीक राजान आपले महिमेन तारक सूर्यान आपल्या तेजान तुमचो काळोख न पैस केलो अनंत बरी जातू पवित्र सबे आमचे माते रडण्याचे दी संपले अनंत तुजो उक्ती दाखय होम केल्या मेंढ्राचे जैत वंद्राजाचे पोतेन तू सुभागी बांगराक जरीची माणका मोतयांनी शरगरायलली कापडा नेसोन ये जीवन जाल्या सुम्याक कीर्तन गाय जयकार गाजोन हांगा जोमो जाल्या क्रिस्ती बावार त्यांच्या उद्गारा उल्लासानी आमचे हे देव मंदिर आता गणगणो दी देखून सगळी तुम्ही पवित्र उजवाडाच्या विचित्र परजळाचे भोवती एकटाय जाल्ली भाऊ भयणी मुझी खरी देवा बापा लागी मुझे खातीर मागा फावो नासता म्हाका आपयलेल्या मणयाऱ्याच्या मेळांत ताणे घेतला ताच्या उजवाडासो परजळ मुझेर पडून हे वातीची स्तुती गावूंक म्हाका ताजी कृपा मागोन घेया सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस पोराक उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया दिसन आसल्या देवाक सर पदवे दारा बापाक आनी ताजे एकल्या सपुताक आमच्या सुम्याक जेजू क्रिस्ताक काळजा मनाचे सगळे भक्तीन तशेंच ताळ्याच्या सगळे सक्तीन आमी वाकणूंक आनी किर्तूंक फावो हुकाई दोनी दिसू आनी आमच्या फायद्या आसू आमचे बदले जेजूक आपसासनाच्या बापाक आदावाचे रीण फारी केले आनी पुर्विले पातक मोगान विक्रायलेल्या आपल्या रक्तान धुवून काडले खरो मेंढरो मारून ताचे रगत ताच्या रक्तान भवर्थची दारा पवित्र जातात तेस आयची पासकाची परब आदी म्हाका आमच्या पुर्वजांक इज्रायलाच्या पुता दुवांक इजिप्तांतले भायर काडून पाय भिजय नासतना तांबड्या दर्यांतल्यान तुवें उतराशी केल्ली ती रातीस एका कांब्याच्या ऊस वाडान पातकासो काळोख दुस्पटायलो ती रातीस अख्या पृथ्वीच्या क्रिस्ती बावार्थ्यांक संवसाराच्या कोटेपणांतले सुटका दिवन पातकाच्या काळोखांतली भायर काडता नव्यान कुरपेन भरून नेटयता आनी सोमेस्तांक बोऱ्याबर देवाचे पवित्र तयेंत वांटो दिता शादी ती राती मरणाच्यो सांकली तुटोवन उडोवन जैताचो बावटो घेवन जेजूपणांतलो उठलो ती रातीस आमकां ताणें सोडूंक नासली जाल्यार
जुल्मनम का कीते फायदो कितली विचित्र आमचे दई तुझी काकुळ तुझी दया कितलो चिंतना वरतो सारा बैलो अमोलीक अपरमित माया मोग तुझो सोडोचे का तेर गुलामांक दिलोई तुवें तुझ्या पुताक दुबावा विण गरजेचे जेजूच्या मरणान पै जाला ते पातक ते आदावचे इतलो उत्तम इतलो वर्तो सोडवणदार हवो जल्लो कितलो भागी अप्रातो जेजू मरणांतलो जीवन जालो तो वेळ जाणा जावंक आनी बघूंक फावो जाल्ली खरेस बागी रात हीस जे राती विशी बरयलले आसा दिसा सारकी रात परजळतली तुझ्या संतोषांत रातस जातली मुझो उजवाड ती रात हीस हे रातीची पवित्रताय खोटेपणान पैंस करता अपराध सगळे दोन काढता पातक्यांक परतून नेणटी करता दुखेस्त जाल्ल्यांक बुजवण दिता गर्वी मनी पागोवन धरता द्वेषासो उजो पालवून दामून मोगान काळजा एक वट आयता वेगळी आसल्यांक सरकार प्रत्येक एकामेका लागी हाडता देवानी मनशा मदे संपूर्णान एकवट जोडता ती बागी रात हीस हे पासोत भोव पवित्र बापा हे आनंद बरयत राती खातीर आमी करता ती वाकणेची भेटोणी तूं माय पासान मानून गे मोवा मुसाच्या वावरान घडलेली तुझ्या मुणयाऱ्याच्या हातांतल्यान ओपलली तुझे पवी सभेन दबासान समर्पिल्ली ही पासकाची वात तुझे मोकार जोडून दी फांटून गेल्लो तरी उणो ना जाल्लो काळजांनी विश्वास पेटयतलो शांत दुलोब उजो तो आमच्या दोळ्या मुखार उबो केल्लो तुझ्या मनाक लोवलो कडोन वेतो मेणासो परजळी खांबोतो तर आतां आनंद बापा आईचे राती उबोन वेल्लो काळोख येना जावंक परतो ही आमची पासकाची वात तुझ्या नावाक ओपलली स्तुती गीतान कीर्तिल्ली निरंतरी पेटलली आमचे मोदे आसूं दी सर्गा दिव्या सांगाती तामनास्ता परजळून ती तुका मानता तसली जावं दी ओपणी परमोळीत सकाळच्या सूर्याक लेगून मेळोवन दी ती सो उजवाड हांव वर्णिता तो सूर्य अस्तंत ना जाल्लो सूर्यो जेजू क्रिस्ताम सो सुमी मेल्ल्या मदे भरतल्लो तो शांतीन आमची काळजां भरता मनशा कुळाक प्रकाश घालता आनी तुझे सवे बापा महिमेन बसून रासलयता नित्य काळी सासनाच्या सासना दुसरो भाग सब्दासो सेवा धर्म आमच्यो वाती पालवया आनी बसका घेवया.
मंडावळ पयले मण्यारी ह्या विधी बाबतीन आमकां उलो दितलो. त्या उपरांत पोरण्या सोल्ल्यांतली तीन वाचपां आयकतल्या. वाचपा उपरांतले जवाब स्तोत्र आमी सर्वांनी गावचें. त्या उपरांत मण्यार्यांनी करच्या प्रार्थनाक आमी उबी रावचे. जागरण आमी सुरू केल्या. आतां शांत काळजां आनी देवाचें उतर आयकुया. पुर्वींच्या काळार देवान आपल्या परजेक कशें सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सोडवणदार जावच्या कसो पाठ येयलो तें आमी ध्यानी मनी नियाळुया. आनी हे पास्काचे समरंभेन आमचे भितर सुरू केल्लें सोडवणेचें काम आमचो देव संपूर्णाय पावो म्हूण मागया. उत्पत्ती पुस्तकांतले बसप. अरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी साबराचेर अंतर बरोवन आसुल्लो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मरतालें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोख हातान विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस सांज जाली. सकाळ आयली. हो पयलो दीस. देवान म्हळें उदक दोन वांटे करूंक उदका मदें एक अंतरळ जावं आनी तशेंच जालें. देवान अंतरळ केलें आनी अंतरळा सगळें उदक अंतरळा वयल्या उदकांत तावन विंगड केलें. देवान अंतरळाक आकाश म्हणून नांव दिलें. सांज जाली. सकाळ आयली. हो दुसरो दीस. देवान म्हळें आकाशा बंदलें उदक एका सुवातेर जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. देवान सुक्या धरणीक भुमी आनी उदकाच्या राशीक दर्यो म्हणून नांव दिलें आनी देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हळें भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं. सर्व जिन्सांची बीं दितली झडां आसलेले फळांचे रूख उत्पन्न जावं आनी तशेंच जालें. भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली. सर्व जिन्सांची बीं दितली झडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली. सकाळ आयली. हो तिसरो दीस. देवान म्हळें दिसा तावन रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जावं. काळ दीस आनी वर्सां दाखोवंक ते उपकारूं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं आनी तशेंच जालें. देवान दोन व्हड दिवे रचले. व्हडलो दिवो दीस सलोवंक आनी धाकटो दिवो रात सलोवंक आनी नेके त्रायन ताणें रचलीं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक दीस आनी रात सलोवंक आनी काळो कातान उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घालीं आनी देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली. सकाळ आयली. हो चवथो दीस. देवान म्हळें उदक प्राणयांनी भरोवं आनी सुकणी भुमी वयर अंतरळार उबूं आनी तशेंच जालें. देवान सर्व जिन्सांचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडा हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले आनी सर्व जिन्सांची पाकाट्यांची सुकणी रचली. देवाक तें बरें दिसलें.
देवान तंका आशीर्वाद दिवन म्हणे वाडा आनी सडा दर्याच्या उदकांत भरा आनी सुकणी पृथ्वीचेर उदंड सोडूं. सांज जाली सकाळ आयली हो पांचवो दीस. देवान म्हळें पृथ्वेचे सर्व जिनसांचे प्राणी उत्पन्न जावं जानवरां जीवदाळी आनी रानवट मनजाती. देवान सर्व जिनसांच्यो रानवट मनजाती जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आमच्याच सरक्याचो मनशाक आमी करोया. दर्याच्या मसल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व राजवट मनजातींचेर आनी धरनीर सरतेल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलों. देवान मनशाक आपल्या सरक्याचो रचलो देवाच्या सरक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री म्हूण ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मसल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतेल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें आबडे सगळ्या पृथ्वे वयली सर्व बिंदितेली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या खणा खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट मनजातींक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरनीर सरतेल्या जीवदाळींक जीवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राणियांक सर्व जिनसांचे तण आनी जडां खणा खातीर दितां. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली सकाळ आयली हो सवो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळीं तांची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी सातव्या दिसा देवान आपणें हाती घेतिल्लें काम सोंपयलें. आपलें सगळें काम सोंपयतच सातव्या दिसा ताणें विश्रांती घेतलो. देवाचें उतार हें. Yeah.
प्रार्थुया। सर्व पदवेदार आसनाचा देवा, तुझ्या करण्याची मांडावळ सदांस अजापांची, आरंभात तुवे संसार रचलोय त्यावरून अधिक उत्तम संसार काळांच्या शेवटात तुवे रचलाय तो, कित्याक या नव्या संसारान जेजू ख्रिस्त जालो आमची पासकांची बली। तुवे सोडयलेल्या तुझ्या भुरग्यांक हे सत समजूंक दी म्हण मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी। निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप। सर्वेस्पुरान मोइजेक म्हणलें, तूं म्हाका कित्याक बोग मारताय? इज्रायलितां पळोवन फुडें व्हरूंक सांग, तुजी बेपकटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर, आनी दर्याचे दोन वांटे कर। अशें इज्रायलितां दर्या मदें सुकी धरणी वयल्यान चलतलीं। आबले हांव इजिप्तकारांचे कालीज धारण करतलो, आनी ती तुमची पाठ धरून येतले, आनी हांव फाराव्याचेर आनी ताज्या पौजेचेर, ताज्या रथांचेर आनी घोड्या सवारांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो। जेदना फाराव्यांक, ताज्या रथांक आनी ताज्या घोडे सवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो, तेदना हांव सर्वीस पोमून इजिप्तगार वळखतलें। इज्रायलितांचे होजे मुखल्यान वतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या पाटल्यान येवन रावलो। तशेंच कुपासो कांबोये मुखल्यान वतलो तो पाटल्यान येवन रावलो। अशी तो कांबो इजिप्तगारा आनी इज्रायलितां मदें आसलो। राती तो कुपासो कांबो इजिप्तगारांचेर काळो घालतलो आनी इज्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो। अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना। मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्पुरान सगळी रात उदेन तितावन एक वादळ धाडलें। अशें ताणे दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जाले। इज्रायल पजा सुके दर्नी वयल्यान दर्यांत भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वंतीपुरी उबे रावले। इजिप्तगार तांची पाट धरून आयले। फाराव्याचे सब घोडे, ताची रथ आनी ताजे घोडे सवार तांच्या फाटल्यान दर्यांत भितर सरले। फांत्या फरात सर्वेस्परान उज्याच्या आनी कुपाच्या कांब्यात तावन इजिप्तगारांचे फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दुस्पटायलें। तांच्या रथांची चक्रां ताणी रोंबयली आनी तांकां फुडें व्हरूंक कश्ट मारले। तेदना इजिप्तगारांनी म्हणलें, आमी इज्रायलितां तावन पळोवन दाव्या, कित्याक सर्वीस परस तांच्या पक्षान इजिप्तगारा विरोध झुजता। सर्वेस्पुरान मोइजेक म्हणलें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तगारांचेर, तांच्या रथांचेर आनी तांच्या घोडे सवारांचेर येवन परतलें। मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक पाटी आयलो। पळोवन धांवतल्या इजिप्तगारांक उदक मुखारस मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदें झाडून उडयलें। उदक पाटी आयले आनी इज्रायली तांची पाट धरून दर्या भितर सरलेले फाराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडे सवार तांतून बुडले। कोणूच एकलो वांचून उरलो ना। पूण इज्रायल पजा दर्या मदें सुकोन
सुके दन्नी वयल्यान सोलोन गेली। तांच्या उजव्याक आणि दाव्याक उदक वंतीपुरी उबे रावले। त्या दिसा सर्वीस पुरान इज्रायल पजेक इजिप्तकरांच्या हातांतली निवारली आणि ताणे दर्याचे दिगेर इजिप्तकरांची मडी पोळयली। सर्वीस पुरान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्या इज्रायलितांनी देखली। लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आणि तांणी सर्वेस्पराचेर आणि ताच्या सेवक मोयजेचेर पातयेनी दवरली। तेदना मोयजेन आणि इज्रायलितांनी सर्वेस्पराक हे किर्तन गायले। सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायता कित्याक मैमेवंत ताची जैत। घोड्याक आणि घोडे सवारांक उडयल्यांत ताणें दर्यांत। देवाचे उतर हे देवाचे उपकार। देवा आमच्या बापा, तुझी आदली विजमीत आमच्या आयकाळार आमच्या दोळ्या मुखार परजळटात। तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एका परजेक पिडा पीड दितेल्या फाराव्याच्या हातांतली तुवें सोडयली। तेंस अज्या पाता नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या परजांक सडवण दिवन तूं करताय। तर अख्या प्रितमेच्या सगळ्या मनशांक बावार्थान अब्रामाची भुरगीं जावंक आनी विसलेले परजेची वडवीक जोडूंक फावो कर म्हण आमी मागता। तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन। हेजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासप। सर्वेश्वराचे उतर म्हाका पावलें। मनशा पुता, इज्रायलाच्या घराण्याच्या मनशा आपल्या काशा देशांत वस्ती करतली तेदना ताणी आपले चालीन आनी कर्तुवांनी तो बश्टयलो। देखून
हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो कित्याक तांणी देशांत रगत वरयलें आनी आपल्या मुर्ती वरवीं तो बश्टयलो. हांवें तांकां राष्ट्रा मदें शिंपडयली आनी सगळे देशांनी ती दुस्पटली. तांचे चाली आनी कर्तुवा प्रमाणे हांवें तांची मुन्सिबी केली. पूण राष्ट्रा मदें ती आयली तेन्ना तांणी सगळे कडेन जंय ती आयली थंय म्हजें पवित्र नांव बश्टयलें. अशें लोक तांचे विशीं म्हणूंक लागलो ही सर्वेश्वराची पर्जा. तरी ताणें आपलो देश सोडचो पडलो. पूण इज्रायलाच्या घराण्यान आपूण गेल्ल्या त्या राष्ट्रा मदें बश्टयल्ल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचो म्हाका हुस्को आसलो. देखून इज्रायलाच्या घराण्याक सांग, सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा इज्रायलाच्या घराण्या, हे हांवें तुमचे पसत न्हय. बघा, तुम्ही गेल्या त्या राष्ट्रा मदें तुम्ही बश्टयल्ले ते म्हजे नांवां पसत करता. राष्ट्रा मदें बश्ट जाल्ले ते म्हजे नांव, तुम्ही तांचे मदें बश्टयलेले ते नांव हांव परतून पवित्र करतलो. आनी तुमचे उद्देशी हांवें तांचे दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तेन्ना हांव सर्वेश्वर म्हणून तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेश्वर. हांव तुमकां राष्ट्रा मदली काडटलो आनी सगळे देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काशा देशांत हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिंवतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमचे सगळे मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले पात्राचे काळीज हांव काडतलो आनी एक मांसाचे काळीज हांव तुमकां दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हजे कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो आनी म्हजे आज्ञा पाळीशें करतलो. तेन्ना हांवें तुमचे पुर्वजांक दिल्ले देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी पर्जा आनी हांव जातलो तुमचो देव. देवाचे उतर हें. जशे मेरू हांव ते जरीक तानेता, तशे म्हजो तुका त्रेता म्हज्या देवा. जशे मेरू हांव ते जरीक तानेता, तशे म्हजो पवित्र डोंगर
आनी मका तुझा निवासा ओरुन पावो सुशी मेरू वंते सरिता नेता तुशे मोसो अत्मो तुका तेता मुझा प्रार्थया सर्व बलिष्ठ देवा तुझा के पोविसा बिचर दयेंदिष्ट गाले सगळ्या मनशाकळाचे सडवणचे काम समाधानान सोलोंदी पडता तंका तू उबारताय परने जलां तू ने नवे करताय आणि जेजू ख्रिस्ता सर्व रसनाच्या आरंभाने शेवटा वरवी सगळो संसार तू परतून संपूर्णायक पावयताय हे निरंतर सडवणचे काम पळोवंक आणि भोगूंक समेस्त मनशां फावो कर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी जेजू चरित्रेचे केंद्र ताचे जीवनपण चरित्रेंतले अतिश्रेष्ठ असर्ये आमी आता उभी राहून जेजूच्या जनना वेळी देवदूतांनी गायलेले महिमा देवाक ऊन सर्गी गीत गाऊन आमचो संतोष उसारया आणि देवाक महिमा दिव्या वेदी आता दिव्यांचेर सोपतली बंद पडल्यो घांटी आता परत वाजून जेजूच्या जीवनपणाचो संतोष पासारतल्यो यमिसाची इरादे अशी आसात मेळलो उपकारांक अर्घां दिता लुयेला आनी कोटाम संगतस कोनी आनी लिना डिसोजा ओजोल मोंतेरो आनी कोटाम रिना फ्रेंसिल डिसोजा रुजेरियो आनी केन कोटाम आनी सावन डिसोजा आत्म्या खातीर मेज दिता वॉल्टी आनी सोफी संगतस जेम्स अल्मेडा सांपावल वाड्यासो सोकटीना स्वस्थ आसा ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमी मागया प्रार्थया देवा सर पदवेदारा बापा महिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे भोव पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय
आमकां तुजी भुरगीं करता तो मोगासोत्म तुवें आमकां दिलाई तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुतां दुवाच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं अशें ती निर्मळ काळजान तुजी साखरी करूंक पावो हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना सा पावलोन रोमागरान बरयल्या पत्रांतले वासा भावा भयणीनो क्रिस्त जेजूच्या एकवोटांत मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले तवळ ताच्या मोर्नांती एकवोट जावचे खातीर आमी स्नान घेतले हे तुमी नेणात तशी आसता बापाचे महिमे बरीत सक्तीन क्रिस्ताच्या मेल्ल्यांतलो जिवन उठयल्लो तेच बरी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मरिफात आमकां क्रिस्त सुवे निकेपिल्यात आनी ताच्या मोर्नांत वांटेली केल्यात कित्याक तो मेलो तशे ताचे सुवे एक जावन आमी मोरू जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातले हांव पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैब क्रिस्ता संगता आमी कुरसयला म्हूण आमी जाणाव कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुटता आमी क्रिस्ता संगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जियोंक ही पावतल्या म्हूण आमी सतमंता क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला तो परत्यान मोराना म्हूण आमी जाणाव मोर्नाक ताचे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पोटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवोटांत देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया देवाचे उतर हे देवाचे Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं
सालुका परमाने जिजु क्रिस्त ची सुवार्ता आई तराव फांद्या फरार अपने तैयार के परमळेक वस्तु घेवन तो स्त्रियो समदेसरशी आयलो तबळ समदेतान फतर पाटी लोळयलो तानी देखलो समदे भितर सरतना सोमिया जेजूची कूड तंका मेळ्ळी ना कितें घडले काय म्हूण ती शर्मवन आसतना जळजळीत मुस्तायकी नेसलेले दोग जण तांचे सरशीन येवन उबे जाले स्त्रियो भियान तरतल्यो तांची दिश्ट धरणीका रावंक लागली तवळ ते तांच्या लागीं म्हणाले जिवंत आसलेल्याक मेल्ल्या मदे तुमी सोदतात कित्याक तो अंगना ताका जिवंत उठयला तो गेलेल्या आसतनास ताणें तुमकां कितें सांगिल्लें तें उडास करा मनशपताक पातकाच्या हातांत पराधीन करूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय तवळ त्या स्त्रियांक जेजूच्या उतरां सोवडास आयलो समदेतावन फाटी वसून तांणी ह्यो सर संगती इकरा जनांक आनी हेरांक सकटांक सांगल्यो खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो मग्दलगमची मरी जुवान जाकोबाची आवई मरी तांणी आनी ताचे संगात आसल्या हेर स्त्रियांनी ह्यो सर संगती धर्मदूताक सांगल्यो पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक घडपाचें काणये बरी दिसलें आनी तांणी तें सत्मानलें ना पूण पेद्रो उठोवन समाधी सुरशीन धांवन गेलो बागोवन समाधे भितर पळयतना ताका सणाची लुकटां मात्र दिसली आनी कितें घडलां काय म्हूण आपणा इतल्या गुजमी जावन तो पाटी गेलो देवाचे उतार हे वाकणी तुका ख्रिस्त जेजू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमकां हर एकल्याक एका न्ही एका तरांचें बें दोस्ता थोड्यांक इल्लें चड थोड्यांक उणें म्हाका बें दिसता म्हाका बें दिसता म्हणून आमचे उद्वेग भिरांत आमी सांगता थोड्यांक ऊंस जाग्यांचें बें थोड्यांक गूंड जाग्यांचें थोड्यांक दांपुल्ल्या जाग्यांचें बें थोड्यांक उक्त्या मैदानाचें थोड्यांक मनजातीचें आनी किडींचें पालींचें झरल्यांचें जीवदळींचें बें पूण थोड्यांक आनी आमकां समेस्तांक दोस्ता एक व्हड बें आनी तें आसा मोर्नाचें बें आनी हें मोर्नाचें बें नातल्ली भौश्या कोणी ना खंय तसले झुजा तळार आसले सोजेर झुजा पयले तांकांय विशेष बें दिसता खंय पूण बंदूक घेवन झुजताना भौश्या दुस्मानांक पडाव करचें म्हणल्यार एकाच आशेन बें पयस जाता तरी झुजाक वेच्या पयलें धडधडे खंडीत जावन तांकांय आसतात फाटी येना कोण ना म्हणून मरणाचें बें नितळचिणी जियेल्ल्यांक इल्लें उणें आनी ती राखून रावतात मोर्नाका पयलीं मनशां आसात सांत फ्रांसीस आसिसी म्हणटालो भयणी मोर्ना ये म्हाका बचाव कर म्हाका सुटका दी म्हणून सांत दोमिनिकी मागतालो आज हांव मरण पावतां देखून तुमी हांगासर रावा म्हणून नितळचिणी जियेल्ल्यांक मोर्नाचें बें उणें
पूण कोण चड पथकांत आसा गी तांकां मरणाचें बेयल्लें चड झडती आसा शिक्षा आसा असलीं चिंतना मती घेतात. आसुमी हें आमचें बँक हाडच्याक एक नवें दृश्टांत ताच्यात जिविताचें दिता आनी मरण आमकां एक बरो अवकाश आमच्या देवाक मेळोवंक म्हणून आमचें रुपांतर जावंक म्हणून सांगून ताणें ताचें मरण स्विकार केल्ली रीत आमकां दाखोवन दिवन तवळ तवळ तें सांगून निमाणें तिसऱ्या दिसा पूण जिवन जातलो म्हणून सांगिल्लें जार हें काडता आनी तें गडीत आज आमी संभ्रमता. हे मोरना खंय आसा तुजें कूस, हे मोरना खंय आसा तुजें जैत, जैतान मोरनाक गिळण सोडलें म्हणून सांत पावलू उद्गार काडटा. जेजू क्रिस्ताचें जैतान मोरनाक गिळण सोडलां आनी तें पळोवन त्या सुमेचेर विश्वास दवर. जेजू उपरांत जायते जण मोरनाक भियेनांतले आसात, मार्तीर. कितलेशे जण जेजू खातीर मोर्न विसून बावर्त फोगडाय नासतना रावल्ले आमच्या गांवांतय आसात, सगळ्या संवसारांत सगळ्या पवित्र सभेंत जायते आसात. जेजूचें पुनर्जीवन पण असल्या महान सॅक्रिफिसाक आनी असल्या महान दैराक कारण आनी प्रेरण. सोमी कोरोसो जिवन जाला आनी सिमांक तो दिश्टीक पडला अशें म्हणून सुरविली पवित्र सभा सांगतली. आनी तितले मात्र न्ही, उंडो मोडतना ताणें ताची वळख धरली म्हणून ताणी एम्माऊसाच्या वाटेर आसल्या दोगां सिसांनी फाटीं जेरुजलेमाक येवन सांगलें. आनी सीस दारांत आपोवन भितर बियान आसलेल्या वेळार जेजू औचित्य दिश्टीक पडटा. सादारण जगलांनी दिश्टीक पडल्या बरी तांचे कडेन उलयता, तांकां पवित्रत्व दिता, समाधान तुमकां म्हणटा, तांकां आपले गाय दाखयता आनी नपयस जाता. कसो भितर रिकता, कसो दिसता, कसो मायाक जाता तें पळोवन ते अजाप पावतले. सम्यान देखून तो करोसो ताच्या कुडींत जिवांत आसा म्हण दाखोवच्याक तो केवल एक आत्मो मेल्लें गोस्ट स्पिरिट न्ही, ताची कूड आसा, कूडसु जिवांत उठल्या म्हण दाखोवच्याक दाराळ दाखले दिता. एक ताणें दिश्टीक पडचें, दुसरें ताचें गाय दाखोवचें, ताचे हात ताचे कडवळ दाखोवन आपुणूच तो कुर्सार मेल्लो म्हण ताणें दाखोवचें. तिसऱ्यान तो मुखार आसतना तांकां दुबाव मारलो जाल्यार तो दोळ्यांक भायर जाताना एकच फावटी तांचो बावार्थ घट जावनसो भितर सोमीस तो अशें म्हणून ताणें वळखोवन घेवचें. पासकांच्या सांजेर आनी ताच्या उपरांत 40 दीस सोमी परत आनी परत दिश्टी पडोन तांच्या लागीं उलयलो, तांच्या संगात मेजार बसलो, तांच्या संगात जेवलो आनी दर्या वेळेर इंगळ्यार बाजिल्ल्या मासल्योसो कुडको खावन आपूण कुडींत आसा, म्हाका पळया, म्हाका आपडा, हांव मेल्लें न्ही, म्हाका हाडा, मास आसात अशें म्हूण सांगून आपूण जिवंत आसा म्हूण ताणें दाखयल्लें. ह्या संवसाराच्या अनुभवाक मिकवल्लें गणीत मनशा कुळाक आमकां हरी एकल्याक राखोन आसा तें जिजून ताच्या जिवनपणा मारिफात उगडापें केलां. निमाण्या जेवणा वेळार जेजू आपल्या सिसां सांगात आसलो, दादले मनीस मात्र आसले म्हणून पवित्र सभा सांगता. आनी देखून दादल्यांक मात्र हें करा म्हज्या उडासाक म्हणून याजकपणाची व्हड दिक्षा दिल्या म्हणून पवित्र सभा मानून घेता. पूण तो जिवन जाल्ल्या दिसा ह्या सर्वाक अर्थ दिवच्या त्या जिवन जाल्ल्या दिसा पयिल्लें तो दिश्टीक पडटा स्त्रियांक आनी तांकां दिता आदेश, वसा सांगा पेद्रूक आनी म्हज्या सिसांक सांगा म्हणून तांकां धाडटा. आनी अपोस्तलांची अपोस्तल जावन मरी मग्दलेन भायर सरून येता आनी तिच्या संगता हेरस्तियो तांची नांवां तुमी आज आयकली. शुभवार्ता प्रसार करूंक सकडांक मिसाव तरी येवकरिस्त सर पर्जेच्या नांवान भेटोवंक थोड्यांक मात्र विसरून काडला. सोमेचें रुपणें ताचें
मनशापण तो कशें आसलो, एक पूत जावन दादलो जावन ह्या संवसारांत आसलो, तेय रुपणें सामान्य रुपणें दिसच्या खातीर आनी पवित्र सभेचो होरेत जावन आसच्याक एक दादलो कशें आमचे मुखार आसा, देखून घेयात आनी कयात, घेयात आनी पियेयात म्हणून आपणाक समर्पण दिवच्या त्या त्यागाक रुपकार जावन ताणें दादल्यांक विंचून काडलें. तरी दुसरे थोडे साक्षी आसात जेजूच्या जिवानपणाच्यो. रितो फोंड ताची कूड कुसनासतना उरली आनी त्या फोंडांत सणाची लुकटां बरीं गडी करून दवरलीं. तूं आलो मुखामळाक रेवड आयिल्लो, हेर वस्तू रसंगत नासतना विंगड दवरलो आनी अशें दाखोवन दिता ताची कूड सोरून व्हरूं ना. सोरून व्हरतले कूड रेवडावन गुप्ती लिप्ती व्हरतात. ही कूड सोरून व्हरूं ना, ती जिवन जाल्या आनी सोमयानच जिवन जाल्या उपरांत हें सक्कड मांडून दवरलां. ताणें सत्मनच्याक जुवावन तें पळोवन सत मानलो. मगाच्या भावनांनी भयणीनो, मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावचें म्हळ्यार म्हाका वर दादोसकाय म्हणून पवित्र पुस्तकांत सोमयान म्हणलें आमी वाचलां. आमच्या सांगाता रावची म्हळ्यार ताका व्हड दादोसकाय, व्हड आशा, देखून तो आमकां सोदून येता. सिसांग जाल्यार ताणें सांगलें, तुमी वचून सांगा हांव तांच्याकी पयलीं गलिलेयाक वेतलो आनी गलिलेयांत ते म्हाका मेळटलें म्हणून. गलिलेयांत मिसांव आराम जाल्लें, गलिलेयांत तांची विसवण जाल्ली, गलिलेयांत तांचें कामाचें तळ, तांचीं घरां तेणें आसली. परत कामाच्या तळाक तांच्या मांये गांवाक वचूंक आनी थंय तांच्या दिसपडत्या जिणयेंत आपूण आसा म्हणून जेजून तांकां सांगून दिल्लें. थंय आसच्या लोकां मदें दुबळ्या मदें कश्ट जाल्या मदें तो तांकां दिश्टीक पडलो. चरित्रां बदल्लीं. येदोळ पर्यंत जुदेवांक सोनवार असो दीस पवित्र आमी सुरूच्या वाचपांत आयकलें. सांज जाली, सकाळ आयलो, पयलो दीस, दुसरो दीस, तिसरो, चवथो, पांचवो, सवो आनी सातव्या दिसा देवान विशेव घेतलो. मनशांक रसून सर जिन्साची मासली, सुकणी, सावजां रसून निमाणें हें सकट भोव बरें आसा म्हूण सांगून सातव्या दिसा देवान विशेव घेतलो. तेंच उतर निर्गमन ग्रंथान मागीर उपादेश दिताना देव सांगता तिसरो उपादेश साबात भाग्यवंतपणी सांबाळ, देवान विशेव घेतलो देखून तुवें विशेव घेजय, त्या दीस देवाक आराधन करीजय म्हणून आज्ञा दिल्ली. तरी साबत आतां उतरोन सोमी नव्या साबताक आमकां तयार करता. सोनवार असो दीस ताणें जो देवांक सोडलो, आयतार असो दीस आनी त्या दिसा ताणें विंसून त्या दिसा तो दिश्टीक पडलो. आनी त्या दिसा सोमी असो दीस म्हणून पवित्र सभेन म्हळें, कित्याक त्या दिसा सोमी जिवन जालो दिश्टीक पडलो, त्या दिसा तो सर्गा सोडून गेलो, त्या दिसा ताणें पवित्रत्म्याक धाडलो आनी तो दीस सोमी असो दीस. साबार गांवांनी थोडे पावटी शुक्रार असो दीस आसलो रजेसो. मध्य प्रांतच्या गांवांनी आतां सवकास सवकास तीं आयताराच्या कुशीन येते आसात. आयतार सोमी असो दीस, सोमी सगळे चरित्र असो दोनी सर्गा संवसार असो दोनी ताका मिकोवन रावंक कोणाकी जायना म्हणलें आमकां समजता. ताच्या जल्मातावन चरित्र दोन वांटे जाल्या, क्रिस्तपूर्व आनी क्रिस्त शका. आनी हें वर्स 2023 ताच्या जल्मातावन आमी मेजलें. आनी आयतार रजेसो दीस ताच्या जिवनपणांतावन आमी घेतला. आनी अशें रजा आमकां सुटका, आमकां स्वतंत्र विशेव सोमयाच्या जिवनपणाचो दीस आनी आमचें काम, आमचें चलन वलन सकड ताच्या जल्माच्या त्या दिसाक लागती जावन आसात. सोमयाक कितलींय जाणां नेगार करून दीत, चरित्रां बदलूंक जायना. आतां ह्या दिसांनी थोडे पट्ट्या बूक बदली ते आसात, थोड्यो थोड्यो संगती पुसून काडटात, पूण चरित्रां पुसून काडूंक जायना. मनशाच्या काळजांतलें पुसून काडूंक जायना, कोशेडांतलें पुसून काडूंक जायना. आनी देखून सोमी आमकां परत जागयता. आमी कोण गे म्हूण दाखयता, आमी कितें, ही आमची कूड ती केवल कुसोवन सारें जावचें तसली न्ही. दोळ्यांच्या दिश्टीक ती कुसुली दिसता तरी ती कूड परत नव्या जिवान भरतली. देखून आमी सत्मंतान म्हणटा, सत्मंतान पवित्रात्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवानपण. आमच्या कुडीचें जिवानपण जें सोमयाच्या कुडीचें जालां तशेंच आमच्या कुडीचें जालां जातलें. आमी विचारया सोमया कडेन, सोमया कित्याक तूं इतलो बळादीक आसून हेरांनी तुका लगड काडूंक तुवें सोडलें, तुज्या दुस्मनांक
तूं जिवीत असो सोमी सर रसनासो रसनार मरणाचेर अधिकार आसलो तुजो तुजो अधिकार आनी पदवी तांकां दाखोवन जो आसली गी कित्याक तुवें इनकार केले दाखोवंक वा कित्याक तुवें एका ल्हान पंगडाक मात्र तुका दाखोवन दिलो तांकां मात्र दाखोवन तांकां मात्र सांगलें कित्याक सगळ्या मनशां मुखार तूं दिश्टीक पडोवं नाय समयाची रीत आमच्या रिती बरी न्ही आमी मनीस आमचे जिणेच्या केरीक खंयचेय चलना म्हणल्या वेळार आमचे कडेन कितें बळादीक आसा तें हातेर वापरता जशें अमेरिकान खंयचेय चलना म्हणल्या वेळार बॉम्ब गेले त्या काळार आसलें बळादीक हातेर आमी मनशांची रीत तशी पूण सर्व बळादीक देव ती रीत वापरना ताज्या बदलाक ल्हानशी खालती बळेपणाची मायपासाची सवकास येवची रीत वापरता तुमची चिंतना म्हजी चिंतना न्ही तुमचे वांटो म्हजो वांटो न्ही म्हणून स्वामी सांगता कारण देवान एक आशा आसा देवाक मनशाचें काळीज जिखजय म्हणून मनशान तांचें काळीज परिवर्तन करी जाय जाल्यार देवा कुशीन वडीचे जाल्यार बळ आनी पदवी अधिकार उपकाराक पडना जबरदस्त उपकाराक पडना मनशांचें काळीज जिखजय जाल्यार मायपास जाय बळेपण जाय कलतेपण जाय बोक्साणें जाय तसल्या संगतींक आद्यता दिवच्याक सोमी तसल्या सवकास साद्या रितीन आमकां लागीं सरता आनी सवकास सवकास आमकां तयार करता गोवांचो कण मातयेन पडटना तो एका पात्रा कुडक्या बरी दिसता पूण थंय तावन एक पालवी एक पाळ एक पालवी एक जड येवन गोव जाता आसतना नवेंपण दिसता गोवाच्या कणा बरी दिसना वयर आयिल्लें जड ताचें रुपूत बदलते आसा आमची जिणी तशीच ह्या संवसारांत थोडे फावटी आमकां मस्तू बेजाराय भोगता म्हजी कूड समाना म्हजें तोंड समाना म्हजे हात समानान पांय समानान देखून आमी सगळो दीस ते रिपेरी करते आसता साबार जाणां प्लास्टीक सर्जरी करनच आसतात पूण देवान आमकां जागयचें आसा देवान केल्ल्याचें की बरें खंयचेंय ना आमची आमची कूड आमी आसा तशी स्विकारीत करी जाय हेरांची कूडी आसा तशी स्विकार करी जाय मोगान मायपासान जिवानपणाक देवान तयार केल्लें मंदीर म्हणून मानून घेजय देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हेरांच्यो कुडी तुका कश्यो दिसतात त्यो सुबित मंदिरा बरें दिसतात की या जैला बरें दिसतात या मोरणाच्या फोंडा बरें दिसतात हेरांच्यो कुडी तुका कश्यो दिसतात त्यो नाजूक दिसतात की या कांय उपकारापणांतल्यो मेळ्यो चिल्लूंचे तसल्यो तसल्यो जावन दिसतात हर एका मनशाक ताचें ताचें गन आसा मान आसा पुनर्जिवनपणाक ती तयार करून दवरली म्हणून आनी सस्नाच्या सस्ना देवाच्या घरा जियेवची म्हणून आज स्वामी आमकां ताच्या पुनर्जिवनपणा मार्फत सांगून दिता आमी एक सवाल विचारी जाय आमच्या ह्या संवसारांत जियेत आसतना संपूर्ण तृप्ती केदाळा लाबता आमी म्हणयेत उतर प्रायापर्यंत पावन काजार जावन भुरगीं जावन भुरग्यांच्या भुरग्यांक नातरांक पुणतुरांक शिणतुरांक पळयतना आमकां नीज तृप्ती आसा म्हणून बुर्ती जिविताची आसा पूण गर्भांत आसतना भुरगें मेल्यार वा गर्भपात जाल्यार ह्या जल्मून थोड्या तेंपान कल्या पिडेक लागून मेल्यार ह्या दिसांनी भुरग्यांक कॅन्सर सर्ती आसा ह्या मध्यम ह्या तरणाटे प्रायर तरुण परायण पिडा येवन ह्या अवघडांत जावन सरल्यार ह्या घरा जोडचो सांदो जावन जोडता जोडताना शिकोन जाताना सरल्यार तांकां खंयच्यान तृप्ती तांकां केदळां न्याय अन्याय जावन हेरांच्या दमकणे बली जावन मेल्ल्या वेळार शोशण जावन नास जाल्ल्या वेळार तांकां केदळां तृप्ती पुर्तेंपण फुलफिलमेंट आसा जर तर पुनर्जिवनपण ना ती कांय नासतना निराशेनच मरतली पूण जर तर पुनर्जिवनपण आसा खंडीत जावन तांकांय न्याय मेळटलो तांकांय जिविताची बर्ती मेळटली आनी देवान बसयल्लें इनाम मेळटलें देखून सोमयान पुनर्जिवनपण आमकां उगडापें केलां खंयनाय मनशाक देवाच्या राजांत तो तिरस्कृत म्हणलो ना आमी आमकांच तिरस्कार करये शिवाय देवाक सोड सोडये शिवाय देव आमकां मोगान घेतलो देखून तो आमकां सोदून येता आपुसालांक सोदून आयलो आमकां तो सोदून येता तर मगाच्यान सोमी आमचो बरवसो तो खरोच बरवसो तो बरवसो हे दुळूस आमच्या काळजांत गाला आज सांपावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले आमी आयकलें
आमच्या पुविस्नाना वेळार आमी क्रिस्ता संगत मेल्यां उठल्यां वेदळस आनी त्या बरवशान पुनर्जीवनपण जातलें म्हणल्या बरवशान आमी जियव्या. आमचो बावार्थ मोगा मोलादीक पुनर्जीवन क्रिस्त सांगता ताचे बरेच जियोंक हो बावार्थ आमकां उपकारता. आमचो आत्मो मात्र न्ही आमची कुडी बचाव जातली. सस्नाच्या सस्ना कुडींत आमी जियेतल्या मोरी कशें कुडी आत्मे समेत जियेता, जेजू कशें कुडी आत्मे समेत जियेता, सस्नाच्या सस्नाक आमी कुडी आत्मे समेत जियेतल्या. देखून आत्म्याच्या बचावे खातीर मात्र न्ही कुडीच्याय बचावे खातीर आमी मागोंक जाय. आमच्या कुडीच्या बचावे खातीरय आमी तयार जावंक जाय. स्वामी आमकां आदार दिवन मागया. तिसरो भाग, पवित्र स्नानाचे सेवादर. जेसूच्या मरणा आनी जीवनपणाचो फळ आमकां पयल्यान पयले पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं लाभला. त्या संदर्भार आमी जेजू सवे मरतांव आनी पुनर उठतांव. तेन्ना आमी क्रिस्तांव नवें जिवीत आनी नवें सैम्ब जोडतांव. नव्या जिविताचो संकेत जावन आसच्या उदकाचेर आतां मणयारी आशिर्वाद घालता. त्या नंतर वाती पेटोवन पवित्र स्नानाच्यो आंगवण्यो नव्यान करता. उपरांत पवित्र उदक आमचेर शिंपडायतना देखलें हांवें उदक गीत गावचें. तें जातच बावार्थ्याच्या प्रार्थना सवें मिसाचें बलिदान मुंदरून वेतलें. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या जोरींतलो नवो जल्म घेतली तांकां जेजू क्रिस्तासो आपल्या आपणायलेल्या भुरग्यांक हे कोटावचे खातीर हे जरीचेर आपली कृपा देवय म्हणून आमच्या सर पदवेदार बापा लागी नम्रतेन मागया. देवा, तुजे ना दिसते पदवेन संस्काराच्या कोणा वरवीं तूं विजमितां करताय आनी पवित्रस्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय. देवा, संवसाराच्या सुरवेर सयत पवित्रांचे सकत उदकाक लाभशी करूंक तुजो पवित्रत्म उदकाचेर वचतलो. देवा, बुडतेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. कशें एकास आनी त्याच उदकान अगुणी जिविताचो नाश करून सुगणी जिविताक आराम दिलोय. देवा, अब्रामाचे संस्थेक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरावन फाराव्याच्या गुलामपणांतले तुवें सोडयली. कशें ये परजेक पदकाच्या गुलामपणांतले सुटोवन नवो जल्म घेतलेलांचो रुपकार केलोय. देवा, जुवावन तुज्या पुताक जोर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका माखलो. तो कुरसारूम कळटान आपल्या कडवळांतले रक्ता सयत उदक वावशें केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली. वसात आनी सगळ्या परजांक म्हजे शिस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नवीन पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुज्या पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका फुटाशी कर. तुज्या सारक्यासो रोसलो पूण पदकान बसतल्लो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पदकी सैंबाच्या सर मेळेपणांतलो नितळ जावन वयर सरो. तेच वळीन तो उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवं आनी तसो भुरगो जावन उठूं. हे नव्या बाळपणाचें बाग ताका फावो जावच्याक पवित्रत्म हे उदक तुज्या पुताच्या कृपेन भरूं. Thank you.
आनी निके पिल्ली सगळी ताचे सवें जिविता उठो आमचे मागणे दयेन तूं आयक सरस्परा आमच्या बापा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं उदकाच्या जरीनो सरस्परा वाकणात वयर कडा ताचें नांव सासना ताका परकंदात. आतां आमी पुविस्नानाच्यो बसोवण्यो करतांव. प्रितीच्या भावा भयणीनो पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू संगता नव्या जिणयेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या संगता पुविस्नानान आमकां निकेपिली. त्या पासत प्राजीत काळाची दंडवण आमी पाळ्ळ्या उपरांत आमच्या पुविस्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून आनी कथोलीक पुवी सभेंत देवाची सेवा साखरी करूंक उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसोवण्यो आतां नव्यान करुया. देखुनू सगळ्या काळजान उसारून सांगात. तुमच्या हातांत पेटलेली वात आसो कोणा लागीं वात आसा ती फाटल्यान पेटोवन धरा. सैतानाक तुम्ही पाठ करतात मू आणि सगळ्या त्याच्या कामांक पाठ करतात मू आणि सगळ्या त्याच्या बोलवण्याक पाठ करतात मू. सर पदवेदार देव बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचनाराक तुम्ही सत म्हणतात मू. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत ओंकार मर्यादेन जल्मलो. ताणें कष्टमरण सोसले आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जीवन जालो आणि बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुम्ही सत मानतात मू. बापा आणि पुतातून उपजल्ल्या आमच्या जीव देणाऱ्या पवित्रात्म्याक तुम्ही सत मानतात मू. कथोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बोक्सणे कुडीचे पुनर्जीवनपणाने सासणाचे जिवीत तुम्ही सत मानतात मू. तर आता आमकां उदकान आणि पवित्रात्म्यान नवो जल्म दिला आणि पदकांचे बोक्सणे आमकां दिला. तो सर पदवेदार देव आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समेस्त सासणाच्या जिवीताक आपल्या मोगान सांबाळू. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं स्वराज्य
मोगाळ भाव भयणीनो देवा मुखार आतां आमची प्रार्थना उबारया। मोगाळा बापा, तुझ्या पुता जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे घडीत नियाळल्या पवित सभेच्या मुखेल्याने उजवाडाचे प्रतिनिधी जावन तुझ्या पुताक साक जावंक कृपा लाभय म्हूण मागता। बापा आमचे मागणे आयक, आमच्या राष्ट्रांत विविध जाती कातीसो विविध धर्मांचो लोक जियेताना धार्मिक स्वतंत्र आनी व्यक्ती स्वतंत्र मानून घेवन शांती समाधानाचे जीवन जिवंक प्रेरण दिवचे तसले राजकीय फुडारी मुखार येशे सर्वांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता। गरजेच्या वस्तूंची मोलां वाडून येताना माध्यम वर्गांच्यांक आनी दुर्बल्यांक जिवीत कश्टांचें जालां। युवा जाणांनी कामाचो अवकाश नासतना कुटुंबाची आर्थीक स्थिती बिगडल्या। असल्या संदर्भार बऱ्या मनाच्या मनशांच्या उदारपणा मुखांत अडचणेच्या अडचणींत आसल्या आसच्या कुटुंबांक आदार लाभचो कर म्हूण मागता। सरथरांच्या पिडेस्तांक फावो ती चिकित्सा मेळून भलायके बरीत जिवीत जियोंक फावो कर म्हूण मागता। सुमेस भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी तुजे जण वयन वाडून बावर्तांत वाडेशे तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता। आज ह्या यक्रिस्ताच्या मेजा बवारी एकठांय जाल्ल्या सर्वांनी काळकातान उजवाडाक येशे पुनर्जीवन क्रिस्ताचे सदांच बाबा दवरिशे आनी सस्नीक जिवीत जोडिशे कर म्हण मागता। आमच्या संत गरजां खातीर मागया। सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या पुताच्या जिवनपणा मारिफात आमकां तुवें नवो भरवसो दिलाय। आमी ह्या संवसारांत आसची तुज्या मनाक महिमान दिवन दिसपोटते कश्ट पुरासण तुका समर्पण दिवन जिवंक आनी भावार्थान जिवंक आमकां तुजो आदार लाभय। तुमचो जियेत राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक। सौतोपाक मेसाचें बलिदान। आयच्या ह्या देवस्थितेचो निमाणो वांटो एवकारिस्ताचो संभ्रम। जेसून कश्ट सोसून कुर्साचे मरण मरच्या पयले आपल्या शिस्सा समकार घडलोलो येवकारिस्त आज आमी पुनर्जीवन जेजूसोवे संतोसान आचरण करतल्या। ह्या संभ्रमान भक्तीपणी वांटो घेवन आत्मीक बोळ जोडया। जी
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी माई पासान मानून घे. पासकाच्या गुटांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केली, तर तुज्या दिव्य पदवेन हें बलिदान आमकां सस्नाच्या जिविताचें वखद जाय शंकर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो, आमची काळ जाऊ बारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो, पूण अदीक करून या उत्तम राती तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली, तोच तो दुलोप निराप्रदी मेंढ्रो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणासो नाश केलो, आनी आपूण पुनर्जिवन जावन सस्नाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार, आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. असल्या दिनवासी काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यांत तीं तूं मानून घे, आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कलतेपणी मागता. तुज्या कातोलीक पवी सभे खातीर आमी ती भेटयता, तिका तूं राख आनी सलय. अख्या प्रितमीचेर तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साखराव फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पासत. म्हज्या तुज्या नांव फावो साखरा पासत आनी धर्म तांणी परगटलो तोच खरो बवार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साखरा आनी सकरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बवार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सस्नाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा,
तुका वाकनक ये बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तां लाभजाक ते आमी समर्पिता अख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्र रात आमी समरंभता आनी त्याच जेजू ख्रिस्ताचे आमच्या स्वामी आनी देवाचे सदांच हांव कुवार मये मरयेक भक्तीन वंदिता तेच बरें तिच्या पदे भगेवन झुजेक तशेंच भगेवन पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदूतांक आनी रक्त साक्षांक आनी समेस्त तुज्या भगेवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आधार दी बापा तुज्या मणयऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें नवो जल्म दिलाय आनी सर पातकांचें बोक्साणें फावो केलाय तांचेय पासो तूं ती आमी समर्पिता ह्या जिवितांत तुजी सवस्तकाय आमकां दी सस्नाच्या कॅस्तींतलें आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे सर्वेस्परा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी अत्मीक आनी तुका मानतात असलें बलिदान जावंक निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवीदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावड तसो गुटू परगटूया बापा आमी तुजे मणयर आनी तुजी परजा तुज्या पुतांच्या समेत जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो भक्तीपणे उगडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मैमेवन देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या निधीवन साकरा आबिलाची देणी बावर तांच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेलकी सदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हें बलिदान तुका मानून सर पदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान सरगर तुज्या मुखार व्हरूं म्हणून आमी कल्तेपणी मागता अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तां तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळ कर बावर्ताची मोरसन ती आमच्या आदी गेल्यांत आनी विश्ववांत आसात तांकां आनी क्रिस्त ते मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सुख आनी शांती मेळो आनी आमा समेस्त आमी वाक्यांक तुज्या अगणीत काकुळतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो ते पळोवं नाका पूण आमची पातकां बगस
आनी जुआव स्टेफन मातियास बार्नाबास इनास अलेक्जांद्र मार्सेलिन पेद्रो फेलिसिता परफेट आगाता लुसिया एग्नेस सिसिलिया अनास्तासिया या तुझा धर्मदूतांच्या आणि रक्तसाक्षांच्या आणि समेस्त तुझ्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर। क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेचीन तूं सरस परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रोसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय। त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजूतय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाचा ससना आमेन। आमच्या सडुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणया सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सबस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंड राज्य जो क्रिस्ताचे येणे बुरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाटाय। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया। देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक पहिल्यान ती सुभागी तू कार
प्रार्थुया सर्वेस्परामच्या प्रीतीच्या बापा पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केल्याई आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर आनी हे परी एका मनाचे आनी एका काळजाचे आमकां कर म्हण मागता हांव
तुझा पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दाबाजीक परबे दिसा सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालू आनी दयाळपण या सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारू जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ संत संतोष भरीत काळ जानी ताचे पुनर्जीवनपण तुमी संभ्रमतात उतरावरत्या आनंदान सस्नाच्या परबेन तुम्ही वांटो घेऊंक पावो आणि सर पदवेदार देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रात्म्यासो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सवे सदासो वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता हालेलुया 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 तेरे वचन उरका आयची देवस्तुती सगळी भोव बऱ्या रितीर मांडावळ घालन आनी ती चलोवन व्हेल्ल्या आमच्या बोमगाळ गोळी बापासो तुमच्या सर्वांच्या नावी हांव उपकार बावडतां. काल ते नातल्ले दुसऱ्या फिरगजेक ते पावल्ले तरी तांकां आमचो मस्त हुस्को आसा कित्याक ते कथेद्रालाचे जावन आसात. देखून ह्या संदर्भार तुमच्या सर्वांच्या नावी तांकां हांव सर्व बरें मागतां. सांगत आस पास्काचें समाधान संतोश सदांच तांचे ते रास करून दी म्हणून हांव मागतां. तुमकांय सर्वांक पास्काच्या फेस्ताचे हार्दीक शुभाशय. पुनर्जीवन क्रिस्त आमा सर्वांचेर सर्गीच्या आशिर्वादाचो शिवर वतू म्हूण मागतां. तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक विशेष जावन प्रायस्त आनी पिडेस्त आनी पर गांवांत आसलेल्यांक बाप विनोद लोबो बाप संतोष आनी म्हजे नावी फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. बघयो धाप्ताच्यो सर्व सेरेमनी वापुरबायन आनी सुफळ रितीन सरल्यात ताका तुमीच साक्ष. ह्या संबंदी मुखेलपण घेवन विविध सेवा दिवन आदारशिल्ल्या सर्वांक भोवकरण उपाध्यक्ष फिरगज गोळी परिषदेचो जॉन डी सिल्वा कार्यदर्शी हेझल मिनेजस सर्व गोवळीक परिषदेच्या सांद्यांचो तशेंच गुरुकाराचो प्रतिनिधीचो सिस्टरांचो प्रत्येक तरान आमी उडास करता. निमाण्या शुक्रारा कालच्या दिसा पाशांवाची रीत भोव अपुर्बायेची चलोवन व्हेली आनी तांतूय कुर्सातावन कूड देवची सेरेमनी कालच्या दिसा भोव अपुर्बायेन ती जाल्या. हाजी सगळी जबाबदारी संचालक जावन घेतल्या स्टिवन फेर्नांडीस आनी सर्व ताज्या सांगात्यांक सांद्यांक संघ संस्थ्यांक आल्तार सोबयल्या सर्व कोवेताच्या धर्म भयणीक गायन मंडळीक बोवापुरबायन कांतारां ती म्हणूनच आसात. एंटनीन ताका बोवापुरबायन तर्फे ती दिल्या. वजंत्र बोवापुरबायन आमचे तरणाटे खेळून आसात. वेदी सेवकांक लितुर्जीक समितीच्या लितुर्जी समितीच्या सांद्यांक हुद्देदारांक कार्यनिर्वाहकांक वाचपां भवार्थाची प्रार्थना भेटोवणे वेळार काणिको दान जमवणी आनी हेर रितीनी सेवा दिल्ल्यांक तशेंच फिमिना पायस आमचे इगर्जे संबंदीक आनी सर्व स्वयंसेवकांक मिर्ना मार्सेल आनी लॅन्सी क्रास्ताक पादरापाच्या घराची जबाबदारी घेवच्या
पावलीन डिसोजा हम सर्वांसो हाँ उपकार बावड़ता आनी तंका देव बरें करूं म्हणता जीवन जेजूचे आशीर्वादां तुमच्या सर्वांचेर पडून दी भगवंत हप्त्याचे कार्यक्रम शीत प्रसारण केल्या डिवाइन वर्ल्ड टीवी हजो मालक मानेस्त स्टीवन फेर्नांडीस संगतस प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर जॉस्विन सहायक डेन्झिल ये कॅमेरा मुखांतर फोटो काढल्या श्रीमती वायलेट सिक्वेरा नेल्सन पीपीटीक हेल्प केल्या विशाल मुंतेरो आणि संगत्यांक आम्ही प्रत्येक तरान देव बरें करू म्हणता फाल्यां पासकाच्या आयतारा सकाळीं 8 वरार कोंकणीन मीस आनी 10:30 वरार इंग्लिशांत मीस आसतलें आज भू भितर केल्लें उदक फाल्यां सकाळच्या मिसा उपरांत वरयता ह्या वेळी आगमेंत पाड जायनाशें तुमी पळोवचें आस्तांव न्हू पेंतेकोस्ता पर्यांत सर्गाच्या राणी उल्हास पाव म्हणल्यार आमोरी आमी म्हणची गेल्या आयतारा काणिको वेळा जो म्हजो लायवाज 14,760.5 रुपये 14,765 रुपीज उदार म्हणटा गेल्यार तुमकां देव बरें करूं भगवंत हप्त्या खातीर दान एलिजा क्रास्त सारिता वाडो रुपये 1,000 जोकी मुंतेरो सांपेद्रो वाडो 1,000 देबादीन जेरूम पायसाच्या कुटमान 2,000 नांव नाका म्हण सारिता वाड्याच्या एका मानेस्तान 2,000 मौरीस मुंतेरो जेवच्या पोयत काळचो वाडो 1,000 अशें 7,000 ह्या पेस्ताच्या वेळार ह्या सर्व आमच्या कार्याच्या खर्चा खातीर तुमी कुमो केल्याक देव बरें करूं म्हणटा रोजरमायेची विंचणार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागतां एप्रिलाच्या 20 तारखेर 3 वरार तेका दियाकोनाक हांगासर याजक दिक्षा लाभतली तांकां आमी अभिनंदन पाठयतां ह्या वर्सा विर्गजन पयलो कुंभार एप्रिलाच्या 30 तारखेर 30 तारखेर 30 येताक एप्रिलाच्या 11 तारखेर हांव न्हू म्हणजे मंगळारात हांव न्हू पयल्या कुंभाराच्या भुरग्यांक दोतोर नाराम जाता वेळ सकाळीं 9 ते 11 पर्यंत सर्व भुरग्यांनी हजर जावचें पयल्या दिसा म्हणजे 11 तारखेर दोतोरनेक येता आसतना तांच्या आवय बापूय सांगता भुरग्यांनी ये जाय म्हण आमची विनंती आसा पयल्या कुंभार मेळच्या भुरग्यांची बॅप्टिझम सर्टिफिकेट तुमी ऑफिसाक पवित्र करची हांगासर ना तर रुजायची लारां पासकांचो अंक आयला गुरुकारांनी तांच्या वाड्यांत पवित्र करची हे अंक्याची जबाबदारी वहिशिल्ल्या संपादक मनेस्तीन एलिझाबेथ रॉचाक सहसंपादक फादर विनोद लोबक आनी संपादक मंडळीच्या सर्व सांद्यांक देव बरें करूं हांचे विन्यास केल्ल्या मनेस्त मार्सेल डिसोजाकी देव बरें करूं जीजस यूथ मँगलोर कॅम्पस मिनिस्ट्री स्पर्श 23 आमच्या युवसना खातीर रितीर म्हणून हाडटा ही रितीर डिवायन रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगासर एप्रिलाच्या 21, 22 आनी 23 तारखे म्हणसर आसतली सडीत विवराक नोटीस बोर्ड पळया मिलाग्रीस कॉलेज तशेंच फादवा कॉलेजींत आनी हांगासर आसच्यो आमच्यो दोन कॉलेजी ह्यो कशें म्हणजे आमी बचाव करी जाय उरय जाय आमची कॉलेज बंद पडल्या थंयसर विविध कोर्सांक एडमिशन सुरू जालां सडीत विवराक नोटीस बोर्ड पळया विद्यार्थ्याच्या गमनाक COODP मंगळुरच्या सेवा संस्थेत हांव 7वी क्लासींत हांव फस्ट PUCच्या भुरग्यांक वृत्ती मार्गदर्शन दिवचें शिकपा तरबेती कॅरियर गायडन्स समर कॅम्प एप्रिलाच्या 16 तशेंच 23 आनी 30 16th, 23rd आनी 30th तशेंच मेळाच्या 7, 14 आनी 21 7th, 14th आनी 21st तारखेर सकाळीं 10 ते 11 सांजे 4 वरां पर्यंत दवरला आसक्त आसलेल्या विद्यार्थिनी ही नांवां कॅम्प कन्विनराक दिवची येदळस तुमकां सांगलें सां पावल वाड्यासो श्री जेम्स अल्मेडा पती जेसिंदा अल्मेडासो कठीण अस्वस्थ आसा युनिटी हॉस्पिटलांत ICU आसा ताका बरी भलायकी मेळच्या खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया काल आमी डॉक्टर अक्षता रम्या फेर्नांडीसा खातीर मागिल्लें पोर मागिल्लें ती देवादीन जाली 36 वर्सां प्रायेची पोती नित्या दरवाड्याच्या अमृत डेन्झिल सिक्वेराची मेडिसीन टिचर आसा तिजी सून ती काल 7 तारखेर देवादीन जाली तिचे मोर्न सोमारा 10 तारखेर सकाळीं 10 वरार आमच्या जेपू सिमेत्रींत आसतलें
तिजात्म्याक आमी सासनासो विशेव मागता. परत तुमकां सर्वांक पास्काचे फेस्त आनी पास्काचो संतोष समाधान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देव बरें करो. आतां गोडी बाबाचो मोठो संदेश. म्हाका भाव भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक पास्का फेस्ताचे उल्लास शुभाशय पटयता. प्रत्येक जावन ह्या फिर गज सोबीगार फादर आल्फ्रेड पिंटो, सहायक फादर संतोष, फादर विनोद वर्सभर हांगासर सर्व कार्यक्रमां मांडून हाडटात, तांची जिणी आमचे खातीर समर्पितात, तांचो उपकार भोंवडटा. हेर सभारांचे ताणें उपकार भोंवडला, म्हजो इताळो तांकां मेळयता, तांचो हांव काळजांतान उपकार भोंवडटा. तुमचो समेस्तांचो कथेद्राल सगळ्या दिसचें मुखामळ, कथेद्राल हांगा कशें चलता गी तशें हेरा कडेन पळोवन हाडले, कथेद्रालान तशें करतात म्हणून हेरांक समजोवंक सुलाब जाता. देखून हें दिसचें केंद्र फिरगत जाल्ल्यान हांगासर सुलच्यो हरी कृती आमी वेवस्थीत तरान करता. तुमी हातूंत मोठो सहकार दितात, गायन मंडळीक वाचपां वाचच्यांत या दान जमो करच्यांत हे सभार संगतीनी हांगासर जायपुरते वर्सा मदे कार्यक्रमां जाता आसतना आनी प्रत्येक जावन गवळीक आयोगा मार्फत फिरगस जिवाळ दवरूंक गवळीक परिशद, आर्थीक परिशद, फिरगस सभा अशें सक्कड फिरगजेचे संस्थे संघ संस्थे आसात ह्या समेस्ता मार्फत जायतें बरेंपण जात्या. सामुहीक काजारां हांगा जातात विशन पावल सभेच्या कुमकेन, तांचोय तुमचो समेस्त आनी सर संघ संस्थेचो कॅथोलीक सभा, स्त्री संघटन, तिसरी वर्द, हलतार भुरगे, वर्सभर सभार पोटी आमकां तांचो उडासूच आसना देव बरें करूं म्हणून, पूण भोव मौनपणी आमची वेद सेवाकां कुमो करना आसा. तिनांतल्यार हालतार रिती रिती तशें आसतना आनी भुरगीं वडां तरणाटीं वायसीएस युवजाणां आयसीवायम अशें सट्टांनी तुमी सांगाता मेळून वावुरल्यान आमची फिरगस जिवाळ आसा. तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. पुनर्जिवंत क्रिस्तासो संतोश तुमचो जावं दी म्हणून मागता. थोडे पटी जिणेंत कश्ट येता आसतना बेजाराय जाता, निराशा जाता. आमी ह्या एका व्यक्तीक पळयचय जेजू क्रिस्ताक, पुनर्जिवन क्रिस्ताक. जर तर मरणाचेर ताणें जैत वेलां, म्हाका ह्या कश्टांचेर जैत व्हरूंक जाता म्हणलें तो आमकां दाखोवन दिता. हो बगी बरवसो सदांच आमचो करया आनी आमच्या बोवरेसच्या निराशेंत आसलेल्यांक धैर्य दिव्या. एकल्याच्या जिवितांत बरवसो उपजयल्यार पुरो, आमी व्हड मिसांव केल्ल्या बरी जातलें. तुमी पळयतात ह्या दिसांनी पेपरां वाचतात दिसपट्टें कितले सुइसायड्स, विशेश निर्धार आमच्या लोकांक करचो. खंयच्या धर्माचे म्हणून चड आमी सोदूंक वचना, पूण कोणीय जाल्यारय एका मनशान असलो निर्धार करचो म्हळ्यार मरणांत हांव अखेर करता, म्हाका पुरो जालें म्हणटा आसतना जेजो म्हणटा जायना अखेर हांगासर, आनी ताचे की व्हड संगत येवंक आसा मुखार म्हणून जेजो आमकां सांगता. मनशाच्या जिवितांत बरवसो घालचें काम आमचें, एकल्याच्या जिवितांतय बरवसो दिवन तुवें वांसाचय हांव आसा तुज्या सांगता म्हणून आमी दिता जाल्यार बरवसो ताका पुनर्जिवन पदाचो अनुभव आमी दिल्ल्या बरी जाता. जेजू जिवन जाला तो आमचे मरिफात दिश्टीक पडटा म्हणलें तें स्वस्ट. आमीच हरी एकली जेजूचें मुखामळ जिवंत क्रिस्ताचें, कित्याक ताच्या मरणांत आनी जिवनपणांत आमी भागीदार. सम्यासो हो आनंद तुमचो, तुमच्या घरच्यांचो, परगांवांत आसलेल्यांचो, वडिलांचो, प्रायस्तांचो, पिडेस्तांचो, भुरग्यांचो, सकडांचो जावन म्हणून सांगून बरें मागून हॅपी इस्टर म्हणून अखेर करता. थँक्यू. हॅपी इस्टर. Să-mi ia ce-i ce-i
मोगाय पुत्रा सोबे अंबार मोय आशीर्वाद देवांका भगवंती रोजारी साहिबिने भगवंत पवित्रत्म्याचे नावे आमेन.